पहिला भितर जा जाके आने देना उसको थैंक यू भितर जा पहिला ओके बरं तुमचं नाव किती माझे नाव घनश्याम नासरोडकर रायबंदराव वॉर्ड नंबर 28 आणि फर्स्ट टाइम CCP इलेक्शनाक नॉमिनेशन भरिल्लें आसा कारणां खूब आसा पूण ह्या फावटी यूथ फुडें सरून रायबंदान एक नवो बदल कितें घडोवया कित्याक 15 वर्सां 20 वर्सां जर फाटल्या पळयत जाल्यार रायबंदा अनडेवलप आसा रस्ते कांय ना तशेंच आमी खूब ह्या टायमान आमी खूब अशीं कामां केल्लीं आसा सगळे यूथ मेळून जशें रोड पॅचिंग जे निग्लेक्टेड टोटली गार्बेज इश्यूज ड्रेनेज इश्यूज सो ह्या फावटी यूथ आनी आमचे सगळे वाड्या वयले फुडें सरून आमी म्हणलें म्हाका म्हणपाक फुडें बसा एक ह्या फुडें आमी एक नवी बदल घडोवन हाडया आनी रायबंदाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर कितें तरी काम करया सो ह्या उद्देशान इलेक्शनाक नॉमिनेशन जाला पळय तेचे तुका एडवांटेज आसा डिसएडवांटेज आसा पण जे आमचो जो वाड्यार आसा तो पडले एडवांटेज आनी डिसएडवांटेज आसा ताका पूण यूथ एंड सपोर्ट स्टील विथ मी बाबूश पॅनलाचे कॅन्डिडेट आसता मागीर CCR आसता रिप्रेझेंट आसता कशें पळयलें हाजे पयलीं सगळे पॅनल आशिल्ले सो हाजे पयलींचो रिजल्ट कसो येयला तो डिफरंट आयिल्लो आसा सो आनी यूथ आनी फूल जे आमचे वडील जावं बाकीचे आसात पळय ते सगळे एके कडेन आसल्या कारणान खूब एडवांटेज आसा one minute photo get one minute come no come here 1 minute any problem for you much for photo remove it no okay 1 minute Is it only you, your wife, how many? Or B for Panjgarh? What is it? B for Panjgarh, all 30 are going to file today. If somebody can't file today, they'll file tomorrow, the last day. But B Panjgarh are fighting all 30 wards. There is no party. We are all Panjgarh. I am a congressman. Somebody might be up, somebody might be from BJP, but we have all come together on one platform to rule the corporation of city of Panjim in April. That is the only goal, or the other goal is something? Our goal is to, you know me very well, and you always give wrong questions to me, though you are my good friend. We Panjgarh want to develop the city. Last 15 years, you see this footpath in front of this thing. I could have fallen and broken my nose. In front of the deputy collector's office, see the footpath. So, good candidates have joined this B Panjgarh. I told my party that we will not fight on party line, because then we want everybody's cooperation. Every individual from Panjgarh have to support this thing. That is why we have said be Panjgarh. When you talk about 15 years, last 15 years, you are also a mayor for 2 years. No, when I was the mayor, I will tell you, good question. When I was the mayor, in whole of India, I was known as the CSR mayor. Under CSR, I brought 11 trucks. One truck I gave to Talegaon Panchayat. Even when I was 4 trucks when I bought from the builders, some of my corporators went to the leader and said, "To truck magtamji kire जातले का म्हणून." तू मुनसरात पॅनलाचो मेयर आलो न्हू? Yes, असलेलो because when Munsurat was 17, Tony Rodriguez and Caroline Paul went to BJP, so he was 15. So Mr. Munsurat was forced to make me the mayor because we too were making 17. So that time good things were done. I told you, no, we brought 11 trucks. Yeah. I brought 72 crores under the GNRM scheme for 24/7 water supply, where the whole of Panjim is getting today 2 hours in the morning, 2 hours in the evening with good pressure till the second floor. As a mayor,
when UPA government was there, that funds were given to the PWD. Today people of Panjim are enjoying their benefits. And I one day called my commissioner, Mr. Sanjit Rodriguez, and said, no lifting of any garbage of casinos. He said, why? I said, because everybody is milking them and we are removing that dirt in the city. So he said, what do you want? I said, you call them, all four of them, and say we require a check of 25 lakhs each. I want total 1 crore. From there we bought a mulcher machine costing around 60 lakhs rupees. And the balance amount was used in the garbage treatment plant. Okay, any problem for you, sir? And not only that, when I was the mayor, we had got 15,000 blue dustbin and black dustbin for household items, which were given free to every house and every shop. Before I took as the mayor, we had the trolleys where wheels had broken. To the DMA, I got around 2,000 blue, 2,000 black. Sir, one more thing we want. There's a lot of things. When I was the mayor, all the European countries, ambassadors or consul generals will visit and pay respect to the mayor because they know the value of mayor. We don't know the value of mayor. Okay. So one more thing, bill limitation issue would create a problem for you and your wife. See, I am now, you didn't ask me where I am contesting. No, I know, you will tell me because I asked you this. You know very well how the delimitation was done because somebody is scared of somebody. I will not know. Scared of somebody. I don't want to name anything, you know very well. No, you tell us. This is not democracy. What has happened? Every corporator has been hurt. And don't forget, my friend, May, June will be the assembly election. Then we will face all these things. So you will also contest assembly? That we will see afterwards. Now let us cross the bridge of this CCP election. Okay, tell us in the last 5 years, any developments have been done or nothing has been done? Now development what has been done is all hot mix of road now. For 10 years there was no hot mix anywhere. Only because of election. The people are not full. Panjagas are not full. That now only the hot mix were done. No doubt. I also want to tell you that this 14 Finance Commission money which came, where they brought 8 trucks and so many other things, I presented to the 14 Finance Commission chairman in Marriott's, and I had given him 5 books on the city of Panjim, from Vaskupino, 1 to 5. I said this is what Panjim was and this is what we want Panjim to be. And we had asked him so many thousands of crores, which now we have got a few crores. From there that this thing is coming. I tried to bring up the CCP building, you all know very well. If I had continued by now, the building will have been completed. Okay. CCP building. For we for Panjakar, what are the issues for Panjim city? We for Panjakas, you will come to know. We now after filing we'll be little cool. We'll call you for a press conference and we'll give you our manifesto. In the manifesto, you will know everything what we Panjakar want. Because we have told the Panjakar people to email to us what are your problems. By 5th is the last day. The moment they give, all the committee people will sit and will chalk out what they require. But I want to tell you 2 things in advance. Pay parking will be abolished for the city of Panjim. Only the tourists, Panjimites have been fleeced, and we will make house tax half the rate for the full of Panjim. Now is it a fight between Surendra and Babu Shah? What it is? No, I don't know. I only fear the Lord. I don't fear human being. Okay, तुमचा casino चे किती म्हणणे आहे सर? What? Casino issue चे. Casino, you know what it is. I don't have to say anything. आम्ही जाणार तुम्ही किती जाणार? Casinos, CCP can't do anything. CCP can give only trade license. Okay. CCP can't remove casinos. काल कोण बाबू मताला काहीच करू ना म्हणून. किती? काल आणि कोण बाबू मताला casino चे issue चे काय करू ना म्हणून. कोणी करू ना? CCP. See, CCP gives only trade license for the offices. It is the government food also. It is the government because outside the water, CCP has no jurisdiction. People went and broke that small wooden footpath of Big Daddy. Now you go and see it's full big footpath. I don't want to blame anybody. I don't do anything. I want to fight proper politics. I want to play a good football team like Maradona.
Pele, I don't want to cheat. I don't want to cheat by giving corner penalty and center this thing. I want to play good football. How many candidates? All Panjagars, all political parties have come together. even BJP you said. Siddharth and Dattaprasad are there with you. Everybody is with us. Because you must have read Siddharth's this thing. He said there is no party line. They want clean politics. We want clean politics. Even my congressmen, we have said no party line. We want good people. So Even the AAP and RG have said we want good people. No political affiliation anywhere as far as CCP is concerned. So when you all talk time and again good people, the other panel has all bad people. I don't say that. That is for the people of Panjim to judge. Okay, thank you. How many seats you will keep your Confident. How many seats? I am not saying that we are going to win all 30 seats. You got a point, no? But we will win seats where we can rule there. Okay. Yes, sir. Thank you. Thank you. All the best. तुमच्या पॅनलला तुम्ही आता कोणाच्या बरोबर आसा तुम्ही तो ऑलरेडी म्हटलेला आसा की तुम्ही नॉमिनेशन फार करचे ना पण कोणाक सपोर्ट करता हांव म्हाज्या मयांत कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करतलो फुल्ली सपोर्ट करतलो कॅन्डिडेट कोण ते कॅन्डिडेट कॅन्डिडेटाने ऑलरेडी फायल केले आमचें नॉमिनेशन कोण ते 8 तारीख पर्यंत राव न्हू पार्टी लायनार आसा काय? विल बॅक बाय मेनी पार्टीज म्हणजे चडशे आमकां पार्टीन हेल्प करता सांगला इंडिविज्युअल कॅपेसिटीनी सपोर्ट करता सांगला आनी सगल्यांनी सांगला पण तुम्ही बीजेपी बरोबर आशिल्ले बीजेपी पार्टी बॅक करतली तुमकां हांव बीजेपी पार्टी बराबर वचचो ना कित्याक बीजेपीन आमकां तशें केन्ना सांगना आनी आपोवंकूय ना लास्ट 1.5 year बीजेपीन आमची मिटिंगूय घेवंक ना आनी आमकां मेंबरूय करूंक ना इनफॅक्ट आमकां बीजेपीन भरपूर दुखयला हांव कॅन इतलेंच सांगूंक शकता की मायनस बाई हें सगळें वाडटलें If Bai was there, everything was there. Bai is not there, nothing is there. Nothing is moving. आणि हे सगळे पळय आतां दिश्टी पडटा जर लोक उलयता ते हट जाले म्हणून उलयता पूण ते तुमचे कडेन उलयना ते भिता आसतले हांव डायरेक्ट उलयता कित्याक हांव कोणाक भिना सो आज तुम्ही अगेन्स्ट बीजेपी काय फॉर पणजी? आय एम अगेन्स्ट बीजेपी म्हणना आय एम विथ द माय कॅन्डिडेट ऑफ माला ते जे म्हाका अप्रोच केल्या आनी येयल्या आनी म्हाका म्हणला तेणें आपल्याक तुजो हेल्प जाय सांगलें ओके हांव म्हाजो इंडिविज्युअलूय हेल्प आसतलो आय हॅव अप्रोच मेनी पीपल लायक पार्टीज एन ऑल तेणी सांगला मिनी नो यू गो अहेड तुज्या कॅन्डिडेटाक आमी फूल सपोर्ट करता वी नो यू वॉट टायप ऑफ कॅन्डिडेट तुझे कोण पळय म्हाजे 4-5 जाण कॅन्डिडेट आहा हांव 500 राव न्हू 2 दीस दिता हे कोण दुखवलेले मनीस म्हणटा तुम्ही काय कोण? ना कॅन्डिडेटाक लिपोवन धरून जायना पण तुज्यान भितर चार जाण आसा जाल्यार चारय कॅन्डिडेट तुजे हय 4 जाण कॅन्डिडेट आसा जाल्यार 4 जाण म्हाजे सो फायनली तूं तांकां फाटीं काडटलो मागीर हे प्रश्नूच येना असले नांव केन्ना घेवंकूच ना आनी मिनीन फाटीं सरोंक ना आयज म्हाका लेगून व्हडले टॉप ऑफिशियल्स गव्हर्मेंट ऑफिशियल्सान लेगीत सांगला तूं इलेक्शनाक बस म्हणून हांवें तांकां सांगलां हांव बसना एकदां मनशाक उतर दिलें म्हणजे दिलें म्हणून कॅन्डिडेट फाटीं म्हणटा 4 जाण समज तुजे फ्रेंड आसा एकल्याकूच बसोवप तें सपोज हांव 4 वॉर्ड आहा म्हाज्या बाबा 18, 19, 20, 21 एका वॉर्डाचे धरीत एका वॉर्डाचेर एकूच आसा सद्याक म्हाजे तशें सो यू सो 4 हितून 4 आहा 4 हितून 4 आहा आनी ते हांव फुल्ली सपोर्ट करतलो तेणी फॉर्म भरले हय सगळ्यांनी मिनींग सायडीक दिसती बराबर दिसता तुजो कॅन्डिडेट सपोर्टींग फुडें सपोर्ट मागला तेणें म्हाका कडेन मागला तेणें एणेय मागला म्हाका कडेन सपोर्ट जायते जाण आहा दोगांनी मागला दोगांयनी मागला आनी हांवें तांकां पॉझिटिव्हूय सांगलां म्हणून हे फावटी तूं इंडिपेंडंट वचपाचें कारण कितें बाबूच्या बरोबर दिसना पॅनलान दिसोंक ना म्हणून हांवें ऑलरेडी म्हाजें काम मागलेलें म्हणजे हांव डेव्हलपमेंट करतालो म्हज्या वॉर्डान दोनूय वॉर्डान पयली वॉर्ड आसलो 19 and 20 दोनूय वॉर्डान हांव डेव्हलपमेंट करतालो म्हणजे पर्सनल कामां करतालो कोणाची डेव्हलपमेंट करतालो त्या खातीर हांवें तिकेट मागलेली म्हाज्या खातीर तर म्हाका ताणें एक करूंक ना सो टिकेट मेळोंक ना म्हणून तूं उडकी मारली हय टिकेट मेळोंक ना म्हणून उडकी मारूंक ना हांवें काम केलां म्हणून हें केलां तिकेट मागलेली आतां हांवें तें काम केलें तें हेजे वयच्यान हांव तिकेट म्हणजे इलेक्शनाक फुडें सरलो तो बरें काम डेव्हलपमेंट देखून इट वॉज नॉट ऑन द रिजल्ट ऑफ MLA जो तुका बाबूच्यान सपोर्ट जाला पण काम केलेलें तशें ना इट इज ऑन युअर ओन व्यू तुज्या हितूंतल्यान तांच्यान काम केलें हांवें ओन हेजेर हांव फुडें सरला आता तुमचें नांव कितें तुमचें सांग माझे नाव दामोदर वांयगणकर ओके हांव 20 नंबर वॉर्डाच्यान इलेक्शन लढयता ओके मिनी सपोर्ट करता तुमकां हांवें तेजे कडेन सपोर्ट मागला
ते तेजेर आसा पण तेंच्यांनी सपोर्ट दिवपाचो तेंचो कित्याक सांग म्हाका वाड्या वयल्या लोकांनी सगळ्यांनी सांगलां की तूं फॉर्म भर की तांकां ज्या प्रमाणे ते कामां जावंक जाय आसली ती जावंक ना ताका लागून त्या लोकांनी म्हाका सांगलां की तूं फॉर्म भर आनी आमी तुका इलेक्ट करून हाडटा आनी आमी तेंची कामां कर तेन्ना हांव तुमकां लोकांक आतांच रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी त्या दिसा भायर सरोन वोटींग करचें म्हाका जर तेंची कामां कितें जावपाक जाय जाल्यार ती आनी वी पणजेकार वी फोर पणजेकाराचे हाका ते म्हाका सपोर्ट करता हांव तेंच्या पॅनलाक आसतलो पळय कॅन्सल बाब एक सांगता तुमी सांगता म्हाका इमिजिएटली नांवां दी इमिजिएटली तशें म्हणजे नांवां सांग म्हणून आयक सांगता इमिजिएटली सांगप आनी मागीर तेजे वयल्यान चेंज जावप हें बरोबर न्हू 1 सेकंड थोडे जाण स्टेटमेंट दिता 20%च आपण मनीस दवरतले 80% न्यू फेसीस दितले हांव मॅथ्सान इतलो वीक ना पूण 20% ऑफ 36 पूण हिंगासो 14-16 कॅन्डिडेट आसा सो म्हाका तसले स्टेटमेंट डे बाय डे फ्लक्च्युएट जाल्ले नाका आय वॉन्ट टू गिव अ करेक्ट स्टेटमेंट आनी हांवें दिलें आदीं लेगून तशें बसना तशें स्टेटमेंट शूड बी लोकांक पसता तशें कितेंय सांगलें म्हणल्यार जायना टायमपासाक सारकें हांव सांगतलो 1 तारखेर म्हाजे सगळे कॅन्डिडेट हांव पर्सनली डिक्लेअर जातले तूं फकत 4च कॅन्डिडेट पळय 40 कॅन्डिडेट हांव जाय सुना म्हटल्यार की वी फॉर पणजेकार 30 तुमी जाल्यार 30 आसता सुरेंद्राचें तूं जाणा तेजें कितें उलोवप तें आमच्यान तेज्या एकाडेन धरूंक जायना ओके ना पूण तितूनय तुमीच आसतले ते 4 कॅन्डिडेट फॉर पणजेकाराचे आसतले तें हांव 8 तारीख डिसायड जातलें न्हू 8 तारीख दिवं कित्याक विथड्रॉ जातले जायतें आसा न्हू फाल्यां नॉमिनेशन चॅकींग जावपाचें परवां मागीर तुका चिंतपाक एक दीस दिता मागीर विथड्रॉवल करूंक दिता आनी 8 तारीख सारकें इलेक्शन वील स्टार्ट फ्रॉम ही बराबर आशिल्लें विष्णू नायक इज अ पर्सनल फ्रेंड ऑफ मायन इतलीं वर्सां बीजेपीन हा 15 वर्सां विष्णू सपोर्ट पळय म्हाजो विष्णूचो सपोर्ट आनी म्हाका हें येयत ना विष्णून म्हाका सांगला सपोर्ट कर म्हणून आनी आय एम गोइंग टू सपोर्ट ऑफकोर्स डेफिनेटली विष्णू इज आमचो एक्स जनरल सेक्रेटरी तो एक्स जनरल सेक्रेटरी तो ताका सपोर्ट करूंक जाय वी वर देट टुगेदर बेश्टेच एका रिलेशनान आमच्यान सुटोवंक जायना विष्णू इज अ गुड फ्रेंड ऑफ मायन आय रिक्वेस्ट ऑल दोज पीपल फ्रॉम देर स्पेशली कॅथलीक कम्युनिटी दुसरी कम्युनिटी आहा रिजन सो मेनी तांकां हांव रिक्वेस्ट करता विष्णू असलो सिन्सियर आनी बरो कॅन्डिडेटाक निवडून हाडचो न्ही बाबा आनी एक विशय आसा म्हणटा पळय ह्या दिसांनी ती चर्चा चल्ला कालच्यान की वी आर गिविंग यू क्लीन कॅन्डिडेट ह्या सायडच्यान कोण न्हितो आनी त्या सायडच्यान कोण वायट ते समज ते कोणें सांगलां क्लीन कॅन्डिडेट म्हणून स्टेटमेंट म्हणून वॉट यू ना आतां क्लीन कॅन्डिडेट म्हणून हांव बसलो तो नाका खंयचे सर्फान धुयला कितें तो बट कॅन्डिडेटाचो तो कोण फायल करता आनी तेजी क्रिमिनल केस तो फायल जाल्ली ना जाल्यार इट हॅव टू टर्म इज एज अ क्लीन कॅन्डिडेट ओके ही देशाची सगळ्यांत सुंदर शहर सारकें काय ना पणजी इज द मोस्ट ब्युटिफूल सिटी इन द होल कंट्री पूण फाटल्या 15-20 वर्सां जी CCPन लोकांनी राज केला तांकां रुलींग पॅनल न्ही तांकां लुटींग पॅनल म्हणपाची गरज आसा कित्याक बारीक बारीक कामां सुद्दां जावंक ना जी बेसीक CCPची कामां आशिल्ली गार्बेज जावं फ्लडींग जावं झाडां ट्रीम करपाची गटर क्लीन करपाची ती कामां सुद्दां जावंक ना खरें म्हळ्यार पणजेक फुडल्या दर्जार व्हरूंक जाय आशिल्लें ह्या पॅनलान CCPन पूण CCP जाल्या तेन्ना पासून पणजेची कांयच कामां जाल्ली ना ताज्या खातीर आज सगळे लोक जे आमी पणजेकार म्हणटा ते आपले आपले पार्टीचे सगळे एफिलिएशन सोडून बाकीचे सगळे एफिलिएशन सोडून आज सगळे जाण एक जाल्या आनी एका पॅनलार वी पणजेकार्स हे सगळे आमी पणजेकार एक जाल्ले आसा आनी फाटली 15-20 वर्सां जी कामां जावंक ना ती कामां आमी फुडल्या 5 वर्सांत करून दाखयतले आमी थोड्याच दिसांनी आमचो मॅनिफेस्टो रिलीज करतले हातून पणजेक खरें जी आमची दर्जा आसा वीच इज द मोस्ट ब्युटिफूल सिटी इन द कंट्री हाजेर कशें पावयतले हाचो आमचो मॅनिफेस्टो आसतलो आनी ह्या मॅनिफेस्टोर जी आमी आश्वासनां करतले ती 5 वर्सांनी कंप्लीट करतली आनी फुडल्या इलेक्शनाक हेच मुद्दे घेवन बसचे ना आमी पळयलां की फाटली इतली CCPची इलेक्शनां जालीं दर इलेक्शनाक तेच मुद्दे फ्लडींग सांतिनेज क्रीक पार्किंग हावस टॅक्स ट्रॅफिक
कोण सॉल्व करतले इश्यूज, केन्ना सॉल्व करतले, ह्या रुलींग पॅनलाक लुटींग पॅनलाक आतां भायर मारपाचो वेळ आयिल्लो आसा. काल तुमी तांचो घमंड पळयलो, तांकां मद मारिल्लो आसा. पणजेकारांनी सगळ्यांक टीव्हीचेर पळयलो हांचो घमंड. पणजेकारांक घमंडी लोक आवडना आनी हांची अवकात कितें आसा 20 तारखेक पणजेकार ह्या लोकांक दाखोवपाचे आसा. ओके, तुमचे कितले कॅन्डिडेट फायन केला? आज आमचे कमीच कमी रायट नाव 5 कॅन्डिडेट जाल्ले आसा, आनीक थोडे जावपाचे आसा आणि फाल्यां पर्यंत आमचे फूल पॅनल सगळे आमी फायल करतले. आज 23, 24, 26, 20, 27 अशें आसा. ताज्या भायर आनीक 3 जाण आसा भितर. सो सगळे आमी 30 वर्ड्सान आमी आमचे कॅन्डिडेट्स फायल करतले. समज तूं म्हणटा पळय पणजे फाटल्या इतल्या वर्सां कांयच काम जावना, तितून थोडे रुलींग कावन्सिलर तुमच्या पॅनलाक जबाबदार, सो तेणेनूय कांय काम करूंक ना. खंयच्या आमच्या रुलिंगार आमच्या पॅनल पणजेकार थोडेच ना म्हणटे जे कावन्सिलर आहा त्या पळय ते आतां तुमच्या हितूंतले थोडे जाण जबाबदार न्हू. पयलीं कितें आशिल्लें, पयलीं पॉलिटिकल पार्टीज डायरेक्टली इनवॉल्ड आशिल्ले. आतां आमी कितें केलां, थोडे सिन्सियर कावन्सिलर्स आसा, अशें न्ही काय कोणूच सिन्सियर काम केलां न्हू. सी काम केला, जे मेन मुद्दे आसात, सांजनेस क्रीक आसा, जे ट्रॅफिक प्रॉब्लम आसा, हाका एक डायरेक्शन फ्रॉम द एंटायर पॅनल जाय पडटा. 1-2 कावन्सिलर बरे आसले हाजें जायना. एंटायर कावन्सील हॅज टू बी गूड. जे कावन्सिलाची टॉप लिडरशीप आशिल्ली ते डायरेक्शन दिवपाक पावले ना. आज जे आमी थोडे कावन्सिलर्स जे आदले सिन्सियर आसात ते आज आमच्या पॅनलाक जॉयन जाल्ले आसा. आमी ना म्हणना, पूण आमी आमची स्क्रिनींग कमिटी जी आसा, आमी कॅन्डिडेट्सांक स्क्रीन केल्ले आसा. जे बेस्ट कॅन्डिडेट्स आसा ते आज आमच्या पॅनलाक आयिल्ले आसा आणि आज आमी एक नवें डायरेक्शन दितले. सगळे प्रॉमिनंट सिटिजन्स आज आमच्या पॅनलाक जॉयन जाल्ले आसा आणि आमकां खात्री आसा की नेक्स्ट 5 years आमी एक बरें गव्हर्नन्स दितले सिटी खातीर. थँक्यू. ती पणजेकार and others. What do you have to say about the last council? Have you done development of the corporation? No, it is not as per expectation. Especially the issue of the delimitation is horrible. We are not happy with that. But anyway, we will see that it is not repeated in future, because it was done at the last moment and we didn't get a better chance. And there are so many wards which are not been properly framed. It is done as per their convenience. So you are confident of it? I am 100% confident of my team. Thank you. वॉर्ड नंबर 60 तुमचं नाव काय? रामनाथ एस पी पांडोळकर. तुमच्याकडून इश्यूज किती आहे? इश्यूज म्हणजे तेच हेंच्यांनी डिलिमिटेशना खातीर केला ते, प्लस वयले जे वॉर्ड्स आहा तांकां सकयल तेंच्यांनी हें केल्लें आहा आनी वोटींग करपा आनी सकयल आहा ते वयर येयल्ले आहा. मातशें तेवूय मातशें पळोवपाक जाय. आनी डेवलॉपमेंट इश्यू डेवलॉपमेंटूय आहा एज पर आमचे बी पणजेकाराच्या प्रमाणे आमी ते डेवलॉपमेंटाचेर तुम्ही कॉन्फिडंट आहात तुमचे? हय वी आर कॉन्फिडंट, नॉट ओवर कॉन्फिडंट, जस्ट कॉन्फिडंट. That we have to do. Thank you. For ward number 1. Ward number 1. What made you to come and find a nomination form in this ward? People forced me to come actually. People forced you. Yeah, they wanted me to like come in the election, and even I, somewhere in my heart, I had to work for people. फाटल्यान तुका तरी कितलो युथूच दिसती पडटा. Youthचाच vote support आसा. How important it is for you and how a big advantage is there as far as youth is behind you? See, I am the new face over here, so I have many ideas, so I can put forward when I get elected. What are the developments that you would like to do to get elected? See, first is water logging. That is the main thing, and then also garbage. वॉर्ड नंबर 1 ना म्हणटा तुम्ही प्रॉब्लेम सगळ्या. Oh, water logging. 20 वर्सां आली काय रस्ताच सारको जायना. And then garbage also. So I'll make sure that wet and dry gets separated. Okay, any panel is supporting you? No, independent. Independent. So is it difficult for an independent to get elected or it would be easy? I don't think so. It is easy because people know me, they know my behavior and all. So I think people will support me. Okay, how big an advantage it is for you because especially you are youth? See, youth will support me first, and then they want some new changes, new faces. So they'll support me.
या